नवी सकाळ, थंड शीतळ वारे आणि फातोडे कोंब्याचो साव हाचो सुमेळ पळयलो जाल्यार गावातल्या दर एका मनशाच्या सरभोवतणी उमेदीचे धार पातळटा. सकाळ जाता आणि घरातलो दर एक मनीस आपापली कामां करून भायर सरता. गांव म्हटलो की आमकां सैम, गांवपण, गावातली ती आपुलकी आणि कश्टकरी मनशां दोळ्या मुखार येता. गावात सुरवात ही आंगणाक शेण सारोवपांतल्यान जाता. दर एकल्याच्या आंगार घरातली बायल मनीस पुराय घरभर सान्न मारून शितोडो घालून शेण सारोवपाचें काम करता. ही पळयात आमची वयनी बाय कशी शेण सारयता. आज एकदा शेण सारयले की ते आंगण कांय दीस बरे टवटवीत आसता. उपरांत घरातली आणि एक बायल मनीस देवी तुळशीची पूजा करून भायर येता. देवी तुळशीची पूजा करून ती सगळी आपल्या घरकामाक सुरवात करता. अशे तरेचो कश्टकरी समाज आमकां पळोवपाक मेळटा. आमकां चाये वांगडा उणे खाले बगर च्या पिली कशी दिसत सांग. सकाळ जाली की आमकां पाव कांकणां जायूच. हो पळयात आयलो आमचो रामू बदेर. पळोवया आयज रामू बदेरान कितें हाडलां तें. तुमकां जर भूक लागला आसत जाल्यार हांगा पाव आनी कांकणां हाडिल्लीं आसा रामू बदेरान. तुमी ती येवन व्हरपाक शकता. सकाळ उजवाडटा तशी तशी भुरगीं शाळेत वचपाक तयार जाता. ही पळयात आमची शाळेतली भुरगीं. शाळा म्हटली की आमकां मास्तर जायूच न्ही. हो पळय आयलो आमचो मास्तर. मास्तर खूप रागान आसा दिसता. अरबी दर्या राज्याक लागीं आशिल्ल्यान गोंयच्या दर्यांनी साबार तरेचे नुस्तें मेळटा. आनी हो गोंयकार नुस्त्या बगर रावंक शकना. नुस्तेमारी करपी मनशां थळाव्या बोली भाशेक कार्बी म्हणटात. फातोडेर आनी सांजवेळार ह्या कार्यावराक नुस्तें धरपाक दर्याच्या धारा वांगडा बरीच कसरत करची पडटा. म्हणून म्हणटा न्ही, नुस्तें मेळप इतलें सोंपें न्हय. दादले नुस्तें राखतात जाल्यार बायलो नुस्तें विकतात. पाटे घेवन नुस्तें विकपाक येवपी ही नुस्तेकान तर तुमच्या वळखीचीच आसतली न्ही. सकाळ उदेरी तशी नुस्तेकान नुस्त्यान भरिल्लो खोटलो माथ्यार मारून नुस्तें जाय गे, नुस्तें जाय गे अशें आड्डेक गांवांनी भोंवता. नुस्त्या बगर आमच्या जेवणाक रुचूच ना. पळयात आयली आमची वनी बाय नुस्तें व्हरपाक. पळया आज नुस्तेकांनी कसलें नुस्तें हाडलां तें. आज वनी बायेन बांगडे व्हेला घरा कडेन. आज बरें रुचीक जेवण आसतलें. या न्ही वनी बायगे. ह्या सगळ्या परस वेगळो आनी गरजेचो तो आमचो शेतकार. हो पळयात आयलो आमचो शेतकार भाव. तो रोयता म्हूण पिकता आनी पिकता म्हूण आमी जगता. शेतकाराच्या घामान भूंय लेगीत भिजता. इतलो मोलादीक आनी कश्टाचो वाव
आमचो हो शेतकार भाव करता। आणि ही पळया ताका मदत करपाक ताची घरकान लेगीत आयल्या। अशे तरेचो आमचो कष्टकरी हो शेतकार भाव। आमच्या गोंयांत महत्वाचो तो माड आणि हे माड पाडटात ते पाडेली। हालीसरा ह्या पाडेल्या खूप सोदचे पडटा खंय, म्हणून हो पाडेली आज तुमकां मेळपाक हांगा आयिल्लो आसा। तुमकां जर तुमचे नाच पाडपाक जाय जाल्यार ह्या पाडेल्याक संपर्क साधल्यार जाता। हा खरेंच हो वेवसाय तिगोवन दवरपाक सध्या ही काळाची गरज आसा। दर आयतारा गांवच्या इगर्जेक मीस जाता। थळावो पालकी धवो फुल्ल लोक घालून दर आयतारा वा खासा दिसांनी गांवच्या लोकांक इगर्जेक गोंयच्या फुडारा पासत मनीस घडपा पासत आपलो शेरमाव सांगता प्रवचन दिता। अपयात आयलो आमचो पाद्री भाव लोकांक बरो संसार करून बरी जीण जगूंक धीर दिवपा खातीर। गोंयची लोकजीण धार्मीक सणांनी फुल्ल्या। गोंयांत आमच्या कसले सण वा परबो आसूं आमी ते व्हडा दबाज्यान मनयतात। पावसाच्या वरांत नाचत येता तो सण म्हटल्यार साजा। ही परब येवच्या 9 दीस पयलीं लोक सांत बाप्तिस्ट जॉन हांची नोवेना करतात। आमचे क्रिस्तांव भाव आणि हेर धर्मातले भाव लेगीत विवा साजाव म्हणून बाहेर तळ्यांनी उडयो मारतात। सगळ्यांचे चित्त वेधून घेवपी असो हो सण साजा। देवूळ म्हटले की भट जायूच आसूं, भटमामा शिवाय जायच ना। हो पळयात आयलो आमचो भटमाम। नवो संसार चलोवपा खातीर आजूच ही पळय आमची न्हवरो आनी व्हंकल लग्न जावन आयिल्ली आसा। तांकां आमी आशिर्वाद दिवया न्ही। म्हाका कडेन विनंती आसा की ताणें तांकां आशिर्वाद दिवचे। देवचार म्हटल्यार वाठाराचो राखणदार। गावात येवपी संकश्ट हो देवचार पयस करपाचें काम करता। दिसपाक भिरांकूळ पूण सगळ्यांक आदाराक पावपी, नवी वाट दाखोवपी आनी भरकटिल्ल्या मनशाक योग्य जाग्यार हाडून पावपी म्हळ्यारूच वाठाराचो देवचार। उक्त्या मांडार गांवचो लोक एकठांय जातात तो फक्त वीरभद्र पळोवपाक। गोंय ही वीराची भूमी। हो खाशेलो खीण पळोवपाक कोणूच चुकोवंक सोदिनात। शेजारच्या गांवचे सुद्धा लोक मुद्दाम हो वीरभद्र पळोवपाक येतात। राखण देवाक भौशीक घाराणे घालतात।
गोयात शिगमो फामाद ढोलाचो आवाज ऐकता पुढे आमचे पाय ताल धरतात. गावातले लोक आपल्या कष्टकरी